सगळ्यांना नमस्कार। आयज कासारवण्या ह्या गांवान आयज हे इनॉग्रेशन हांगासर रोडाचे आयज आमी नाल्ल फोडलेलो आसा आनी तेका आमच्या इनॉग्रेशनाक उपस्थित आसलेले आमच्या कासारवण्याचे सरपंच तशेंच सगळे मेंबर्स, डेप्युटी सरपंच तशेंच वारकणचे मेंबर्स आनी तशेंच गांवचे भाव आनी भयणां। आयज आमी जे वारकण टील आमच्या नागजर टील आमच्या कासारवण्या हो रोड वायंडींग घेतलेलो आसा। दोनूय सायडीनी 1.5 मीटर एक्सटेंड जातलो आनी सगळो हॉट मिक्स आसा। कित्याक खूब वर्सां जालीं ह्या रोडाचें काम जावकूय नासलेलें, तेका लागून ते बरें आमचें काम आमच्या डायनेमीक CM आयज PWD मिनिस्टर तोय आसा आमचो CM, तेणी बरें काम आमचें करून दिल्लें आसा। अशींच तेणी कामां फुडें आमची करून दिवची आनी म्हाजी अपेक्षा आसा आनी अशींच कामां म्हाजी आसतलीं। पेडण्यान चडशे हॉट मिक्स आमचे रोड हे फायली आमच्यो कंप्लीट जाल्लेले आसा आनी सगळे बाकीचे आतां हेजे फुडें जातल्यो फावंडेशन स्टोन्स जातले। तशेंच हांवें सगळ्यांक सांगूंक सोदता अशेंच काम आसतलें म्हाजें पेडण्याक लागून आनी हेजे फुडें सगळ्यांनी असोच सपोर्ट दिवन सगळ्यांनी एके कडेन रावन आमी काम करून घेवया। रोड वाहिनीच्या इनॉग्रेशनाक जमलेले आसा। हांगा आमच्या बरोबर आमचे पेडण्या मतदारसंघाचे आमदार तसेच कासारवण्या पंचायतीचे सरपंच, मेंबर, सगळे ग्रामस्थ, PWD ऑफिसर, कॉन्ट्रॅक्टर सगळ्यांचे हांव स्वागत करता। सरान आज बरें कार्य केल्लें। आज रोडाची अवस्था जी खराब जाल्ली आसा तेका लागून सरान प्रयत्न करून बेगीन जावपाचें म्हणून हे नागजर जंक्शन टू कासारवणी वायंडींग रोडाचें काम आज इनॉग्रेशन केल्लें आहा आनी हांव PWD ऑफिसरां कडेन मागता की जें काम बऱ्यात बरें करून घेवपाचें आनी बेगीन करपाचें। आयज आमच्या पूर्वा हेल्थ सेंटरा कडेन हो रोड वायंडींगेचो नाल्ल फोडपाचो कार्यक्रम खरेंच तुमचो आवश्यक गरज आसली तांकां रस्तो हो जाय आनी ती अशें आमचें फटाफट एक काम आमचें कंटिन्यू जायत आसा। खरेंच हांव आमदार सराचे धन्यवाद म्हणटा आनी थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी अशेंच आमकां आमच्या कामां आमकां हातभार लावचो।